जे सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो साहेब हांकां जे अपशब्द दिल्या हाका धरून हाडपाचो आमचो आटोताट प्रयत्न सुरू आसा. त्या कल्प्रीट कोण तो खत्तर भितर हेज्या घरा पर्यंत आमचे पुलीस पावले. ताच्या भावाक ऑलरेडी धरून हाडला की ताका स्क्रिप्ट बरोवन दिवपी की ताजो व्हिडिओ भायर घालपी कितें तो म्हणजे ताजो मास्टर मायंड तो आसलो अशें म्हणपाक काय हरकत ना. तेकाय बी म्हणजे लुकआउट नोटीस जी आहा ती ऑलरेडी केल्या. बट हर तरेन म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट क्रायम ब्रांच सगळ्या तरेन ताका पुराय बाकीच्या पुलिसांच्या सहकार्यान सोदता. लोकांनी थोडोसो संयम बाळगचो कारण हांव लोकांक आव्हान करता. म्हाका खबर आहा गोंयचो कम्युनल हार्मोनी आमी केन्नाच डिस्टर्ब करून दिवंक ना. आमी हिंदू मुस्लीम कॅथलीक आनी सहसा तरी कॅथलीक आनी हिंदू हे एकामेकाच्या प्रत्येक सणाक आनी क्रिसमसाक वचपी चवथीक वचपी दिवाळेक वचपी तांच्यांनी त्या खातीर कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करची न्ही. हांव लिडरांकूय अपील करता आनी लोकांकूय अपील करता की तुमी म्हजेर विश्वास दवरात. कारण हांव तुमकां एक सांगता ते आपल्या म्हापसा जाल्ली डकेती आनी हातूंत जाल्ल्या डकेतीक आमी म्हणजे पुलिसांच्या बरोबर कंटिन्युअसली आसून बांगलादेशांतल्या त्या 6 जाणांक ऑलरेडी धरून तांकां धरले आनी तांकां हाडटाय बी तांकां शिक्षाय दितले म्हणून सांगताले. हो तर कोण एक खत्तर ताका धरून हाडपाक चड उशीर लागचो ना. बट थोडोसो म्हणजे संयम जो बाळगचो पडटा कारण पुराय कशा एका वेगवेगळ्यो टॅक्निक्स आसता ताका धरून हाडटले 100%. लोकांच्यो भावना हेन्सफोर्थ अशा पद्दतीन कोणीच दुखोवपाचें डेरिंग करचें न्ही आनी ही कम्युनल हार्मोनी मेंटेन उरची ही हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता. आनी परत एकदां हांव म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान तुमी शुभेच्छा दिल्या बट ती आयजूच दिवन रावचे न्ही. फाल्यां सगळे जाण विजयाकूय निमंत्रण आसा. फाल्यां सगळे जाण 7 वरांचेर आमच्या रवींद्र भवनात येवचे इतकेंच सांगता. आनी म्हजी 2 उतरां पुराय करता. राजकारण सायडीक पण सातत्यात गोंयकार जो आसा पळय न्ही राजकारणाच्या सायडीक काडून बाकीच्या बाबतीत एक जाता. पण आयज कचऱ्याच्या बाबतीत 4य आमदार राजकारण सायडीक दवरून एकी कडेन येवन तुमी जो उलो मारला सगळ्या खातीर म्हाका दिसता निदान हेच फोर्थ फातोर्डेच्या रस्त्यार कुडतरकारांनी उडोवचो न्ही किंवा मडगांवच्या रस्त्यार भायल्या खंयच्या पंचायतींनी कचरो हाडून उडोवचो न्ही ह्या लोकांक अपील करता. आनी त्या बाबतीत सगळ्या जाणांनी सहकार्य करचें इतकें सगळ्यां कडेन मागता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं सर.